हॅलो गाईज, गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. सो आज आम्ही वयता देवळान. सो देवळान वचपाचे मेन रिजन म्हटल्यार आमचो बाबू जाला न्हू कृष्णा, सो ताका देवाक आमी व्हरच नासलो. सो म्हटलें आयज या, आनी हे विकाक वेदरूय बरें आसलें. सो करिशाकू आयज सुटी. सो म्हटलें आयजूच या, मागीर पावस चड पडल्यार आनी मागीर वचपाक आमकां मेळपाना. सो पयलू आमी चिंतलें की कुलदेवाचे देवळान या, बाबूक व्हरोया म्हणून. सो आमचो कुलदेव श्री विमलेश्वरा रिवोणा पडटा तो. सो आमी पयलू हांव 3 फावटी का 2 फावट पयलू गेल्ली न्ही रे आमी लग्ना पयलू एकदा गेल्ली. सो लग्नाचे पयलू लग्न जावन आनी आतां वयता. सो 3 फावटी जातली म्हाजी. आनी करीश तर गेलाच आसतलो, तिंचो कुलदेव म्हणल्यार वयतलोच न्ही तो. तूं कितके गेल्लो रे पयलू बी? गुड मॉर्निंग म्हण सगळ्याक पयलू. गुड मॉर्निंग. आमी वर्सान वर्स वता थंय हें आसता न्ही गो दसऱ्याक, आमकां कोल घेवपा थंय वचपा पडटा. वर्सान वर्सान वचप जाता. आनी ते रिवोणा खंयचे सायड पडटा? मडगांव सायड पडटा काय खंय पडटा ते? केपेचे फुडें. केपेचे फुडें. सो जांबावली बी जावन मागीर फुडें रिवोणा. जांबावली बी जावन खंय. सो आतां आमचो खूब पयस ट्रॅवल आसा. सो फर्स्ट टायम आमी इतके पयस व्हरता बाबू. एक्चुअली कितें जातालें न्ही, आमी बाबूक कितें म्हणटाली, वॅक्सीन बी दिवपाक वयताले न्हू आमी. आनी डॉक्टरा कडेन जाल्यार कान तोपपाक म्हूण. सो ताका म्हणटाले आमी भोंवपाक वया म्हणून. आनी ताका बाबड्याक तोपून रडोवन बी हाडटाली. सो आमकां बी वायट दिसतालें की हेका बाबड्याक आमी भोंवपाक या म्हणटा आनी तोपून रडोवन हाडटा. सो आयज आमी खरेंच ताका इतके पयस भोंवपाक व्हरता. सो आमकां बी बरें दिसता. आनी तो बी बरो पळयता. आतां बसला म्हाज्या मांडयेर आनी आतां सगळ्याक असो पळयता आमी खंय वयता अशें काय म्हणून. सो आमी थंय पावतकीर तुमकां आमी टेम्पल दाखयता, आमचे कुलदेवाचे टेम्पल. स्टे ट्यून. बाय बाय. पळया काय बरो व्यू दिसता बायलांच्यान. शेतां. आतां पावस पडला न्हू, पावसा लागून बरो व्यू दिसता. सो फायनली आमी पावली रिवोणा आमचे कुलदेवाच्या देवळान. सो पळया व्यू बरो आसा. असो एंट्रन्स आतां एंट्रन्स आमचो देवळाचो अशें आसा. सो ऑलमोस्ट आमकां 1 hour लागले. 1 hour लागले फोंडा तूं हांगासर येता म्हटल्यार. अशें आसा, अशें देवूळ आसा आमचें. असो रस्तो आसा. असो रस्तो डायरेक्ट देवळा कडेन पावता. आतां आमी हांगासरूच कार पार्क करता. हांगा अशें पार्किंग एरिया आसा. हांगासर सायडीन सगळीं झाडां आसा. बरो व्यू आसा हांगासर सायडीच्यान. पळया बरो दिसता पळय. फूल अशी झाडां रोयल्या. ताका बरें बारीक बारीक कंपाउंड केलां बरें. आतां आमी वयता देवाचें दर्शन घेवपाक. हांगा व्यू बरो आसा हांगासर. हांगा अशें कंपाउंड बांदला तेंच्यांनी. सो अश्यो गाडी अशें येवपाक मेळटा. आनी अशी हांगा सगळ्या झाडां रोयल्या. आमी हांगाच कार पार्क केल्या आमची. अशें आसा श्री विमलेश्वराचें टेम्पल. अशें बरो व्यू आसा भायल्यान. फूल अशें एरिया आसा भरपूर. झाडां बीन आसा. तुळस बी आसा पळय हांगा. तुळस आसा. मागीर हांगा संस्थान ऑफिस आसा तेंचें. हांगासर तेंची पावती बी काडटा हांगासर. विमलेश्वर संस्थान अशें आसा. आनी आपट्याचें झाड आसा हांगा. ह्या झाडाची आपट्याचें झाड. आपट्याचें झाड म्हणटा हेका. सो बरें आसा. तुमी केन्ना हांगासर एरियान पावली जाल्यार तुमी हांगासर येवपाक शकता. झाडां आसा. आनी हांगा 2 टेम्पलां आसा बारीक. एक मारुतीचें टेम्पल आसा आनी दुसरें ग्रामपुरुशाचें. दाखयता तुमकां. हां, हे हनुमान मंदिर. आनी हे ग्रामपुरुष. हांगा तुमकां दिसतलें फुडल्यान विमलेश्वर संस्थानाचे अग्रशाळा सुद्दां आसा. जाल्यार तुमकां हांगा कॅन्टीन सुद्दां अवेलेबल आसा. सो आतां आमी दर्शन बी घेतलें आनी आतां आमी भायर बसल्या मातशी. भितर बाबू रडपाक लागलो. बसले म्हणून सकयल बसली न्हू आनी आमी थंड अशें दिसलें ताका. रडपाक लागलो. ताका तें मातशें हें अशें दिसता, न्यू शें दिसता. मातसो हें करता तो, रडटा मातसो.
सो भितर हांवें व्हिडिओ शूट करूं ना कारण भितर एलावडू बी ना व्हिडिओ शूट करपाक. सो बट आसलो भितर, बट बी मेळ्ळो आमकां. बरें हें केलें सगळें. तेणी सगळ्यांक फर्स्ट टायम म्हणून सांगलें की अशें फर्स्ट टायम आमी येयले बाबूक घेवन. सो तेणी बरें हें केलें, घराणें बी कितें घालता तें घातलें आनी आमचें दर्शनूय बरें जालें भितर. हांगासली स्पेशलिटी म्हटल्यार आमी वर्सान वर्स हांगा हें जाता दसरोत्सव जाता. दसऱ्याक हांगा लोक कोल बी घेवपाक येता. सगळे रिवणकर फॅमिली जी आसा, म्हणजे थोडी हांगा कर्नाटकान आसा, थोडी रावपी, थोडी गोंयान ऑल ओवर द गोवा स्प्रेड जाल्ली आसा. ती प्रत्येक वर्सा हांगा येता आनी खूब गर्दी आसता आनी खूब फेमस आसा हांगासले ते दसरोत्सव. सो तुमकां बी केन्ना समजा पळोवपाचें आसा दसरो हांगा कसो सेलिब्रेट जाता तर तुमी हांगा येवपाक शकता. हो आतां भायल्यांतल्यान व्यू आसा. सायडीक सगळीं शेतां आसा आनी बेस्ट सामको व्यू दिसता. सगळें हांगा एरिया सामकी शांत आसा हांगा एरिया. आनी फाटल्यान तुमकां दिसतलें दोंगर बी बरें आसा. सो व्यू सामको, सिनरी सामकी बेस्ट आसा. श्री दामोदरचें टेम्पल. सो हांगा तुमकां खबर आसतली की एवरी इयर हांगा फेमस गुलाल जाता. सो खूब जाण लोक येता हांगासर सेलिब्रेट करपाक. हे श्री सोमेश्वर देवस्थान आनी सो ही टेम्पल आनी आमकां आतां रिटर्न येतना मेळटा. सो तुमकां दाखोवपा खातीर हांव एक शूट करता की तुमकां बी कळचें की आमी खंयची देवळां आसा. हॅलो गायज, गूड इवनिंग. सो आमी पावली घरा. वदळ पावली आमी. सो पावली, मातशी फ्रेश जाली, जेवली आनी आडपाली. बाबूक बी न्हीद येयलो मातसो. सो म्हटलें आतां व्लॉग कंटिन्यू करया म्हटलें. सो खूब बरें दिसलें आमकां देवळान वचून. हांव बी खूब दिसांनी भायर सरलेलें इतकें पयस. मागीर बाबूकू फर्स्ट टायम व्हेलो देवळान. सो बरें दिसलें, दर्शन बी बरें जालें. सो आमकां मातशें टेंशन आसलें की फर्स्ट टायम आमी इतकें पयस बाबूक व्हरता. सो तो कसो रावतलो, देवळान रावतलो काय, कारीन रावतलो काय. सो ना, तो वयतना बरो सगळे सिनरी सगळी पळयताली. झाडां हें ते झाडां पळोवपाक लागलो. मागीर गाडयो येता वयताल्यो ते पळोवपाक लागलो. सो रावलो. मागीर देवळान मातसो रडपाक लागलो कारण ताका तो देवळान भितर ताका सगळें शांत अशें दिसलें, कोण ना असो दिसलो आनी मातशी ताका भूक बी लागलेली. सो म्हणून तो मातसो रडपाक लागलो आनी येतना तो न्हिदलो सुशेगाद गाडयेन. सो आमकां कांय अशें त्रास जावना ताका लागून. सो आतां आमकां कळ्ळें की आमी आतां ट्रॅवल करपाक शकता, पयस सुद्दां ट्रॅवल करपाक शकता अशें म्हणून. सो तुमकां आजची व्हिडिओ बरी दिसली, लायक जाली जाल्यार प्लीज शेअर करा, सबस्क्रायब बी करा. सो थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय बाय, टेक केअर.